मगाच्या भाव तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयले वचपासर इस्पर्द इस्रायल प्रजे सांगून आसा पळय ह्या विविध गांवचे आनी राष्ट्राचे लोक जेरुजलेमाक येतले आनी ते म्हणटले वचूया आमी जेरुजलेम शहराक सरेस्पराक आमी सोदुया ताची आशिर्वादा कृपा आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवया म्हणून जेरुजलेमाक येतले म्हूण सांगून आसा एकाच्या देवाच्या मुस्ताकीत 10 जाण येतले आनी तांकां सांगतले तुमच्या बराबर आमकां जेरुजलेमाक येवंक सोडा कित्याक तुमचे मदें देव आसा म्हूण आमी आयकलां अशें म्हूण जायते लोक जेरुजलेमाक येतले म्हूण सांगून आसा वय जेरुजलेम शहर पवित्र शहर जावन आसलें इस्रायल लोकांक कित्याक देवाचें मंदीर ह्या शहरांत आसलें ह्या मंदिरांत येवन देवाची ते आराधना करतलीं देवाची स्तुती करतलीं आनी देवाची आशिर्वादा जोडून घेतलीं देव तांकां राखतलो सांबाळटलो हें जायत्या राष्ट्राच्या लोकांनी पळयल्लें त्या देखून तांकां हें मन येता जेरुजलेमाक येवन सरेस्परा भेटोवंक आनी ताची आशिर्वादा जोडोवंक वय देवान आमकां देव मंदीर दिलां त्या देखून आमचें देव मंदीर आमकां मोगाचें जावंक जाय मागणेचें केंद्र जावंक जाय देवाच्या मंदिरांत येवन घेवन आमी देवाची स्तुती करून देवाची आशिर्वादां आमच्या जिवितांत आमी जोडून घेवंक जाय आनी अशें केल्या वेळार आमी हेरांय बरी देख दिल्ली बरी जाता आमकां पळोवन हेर व्यक्ती हेर जातीचे लोक देव मंदिरांत येवन देवाक आराधना करूंक आनी देवाची आशिर्वादां जोडोवंक शकतात अशें करूंक हें आयचें पयलें वचप आमकां प्रेरण दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू जेरुजलेमाक वचूंक घट्टमोन करता सामार येता जेरुजलेमाक वेताना सामाराचे लोक ताका आडयतात तवळ जोवान आनी जाकोब रागान जेजू लागीं सांगतात मळबारतान उजो पडोवन ते भस्म जावन दी म्हूण आमी परमयल्यार जायते म्हूण सांगता तवळ जेजू तांकां बेश्टायता आनी दुसरी वाडदर जेरुजलेमाक वेता वय जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां पातकांतल्यान सोडोवच्या जेजूचें मिसांव जेरुजलेमांतूच अखेर जावचें आसलें थंय वचून ताणें क्रुसाचें मरण स्विकार करून आमकां पातकांतल्यान सोडोवचें आसलें ते देखून कुरिसाक राखून आसा तेतून जेजू घट्टमोन करता आनी कुरिसाचें मरण स्विकार करून आमकां पातकांतल्यान सोडयता जैतेवन जावन आमकां ससण्याचें जिवीत तो जोडून दिता वय आज जेजू आमकां व्हरती देख दिवन आसा आमकां देवान दिलें मिसांव करतना आमकां कश्ट येतात कुरीस मेळटात आमी ते तिरस्कार करूं नजो जेजू बरें आमी ते स्विकार करूंक जाय त्या वेळार जेजू कुर्साच्या जिविता वरवींच आमकां जैत जोडून दिता म्हणलो बरवसो तो आमकां दिवन आसा तशेंच जे कोण आमकां आडरावतात कोण आमकां दुस्मान आसात तांकां आमी शिराप मागूंक नजो वायट मागूंक नजो शिराप आनी वायट मागचें जेच्या पाटावदाराचें लक्षण जावंक नजो हेरां वायट मागून आमकां कितेंच बरेंपण लाभना त्या देखून हेरांक शिराप दिवचे वा वायट मागचे व्यक्ती आमी जावंक नजो हेरांक बरें मागचे व्यक्ती आमी जावंक जाय म्हणून आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां हो संदेश दिवन आसा